फाटल्या फावटी आम्ही फायल करून करून ते खूप काम लांबवण्यात येवपाक लागले. कदाचित ते नवीन आमदाराच्या हस्ते उद्घाटन जावपाची एक प्रक्रिया आसलेली त्या खातीर ते खंय तरी अडचणी येत रावले अशें म्हाका दिसता. आमी जेन्ना म्हणटात की अनुभवी व्यक्ती जी असतात ती कामांक खूप मदतकार अशी ठरता, पण अनुभव आसूंक सुद्दां संदी मेळप ही खूप गरजेची असता. पेडणेकरांनी संदी दिली प्रवीण आल्लेकाराक आणि त्याच जोमान त्याच नेटान ते काम करीत आसा आणि अशा प्रकारचे उद्घाटना ते साक्ष आसा की ते सुद्दां तितलेच एक व्यक्ती असे ठरले की तांकां सुद्दां एक उमेद आसा काम करपाची. बरेचशे फायली आमचे फाटले फावट रावलेले आसा, तेंचे ते बऱ्या प्रमाणे फॉलोअप घेवन फुडें वचत आसा आणि हे येणारे जे दीस हा ते अशाच प्रकारचे उद्घाटनाच्या माध्यमांतसून दिसून येतले. आज आम्ही म्युन्सिपाल्टीन हांगासर सगळे आमचे हांगा जमलेले आसा नाल्याचे उद्घाटनाक लागून आणि ही कामां अशीच जातली कित्याक आतां एक्चुअली ही कामां पयलीं जावंक जाली, नालाची कामां पावसा पयलीं जावंक जाली, तरी आतां ती कामां करून घेता हांव जाता तितली बेग्यान आनी अशीच कामां आमची आसतली पेडण्याक लागून. आनी पेडण्याक लागून म्हाजी खुबशीं कामां अशी म्हाजो विचार आहा की ते पेडण्यां जाता तितले सुंदर करचे हांगासर पेडण्यान आनी तशें हांव करून दाखयतलो. ह्या नाल्याचे कितले बजेट हा? हे 15 लाख. कितले मिटरचो नालो लांब? 150 मीटर. कंत्राटदार कोण? रुद्रेश. आणि ही जर जाली न्हू कामां जातात तेचे मागीर केन्ना ऑडिट बी जाता काय टेस्ट करतात की सुपरवायझरिंग करतात? ते सुपरवायझरिंग आतां हांवें चालू केल्लें आहा. जे पळय कामां आहा पळय ती सुपरवायझर करपाक, कित्याक हेच्या पयलीं ते जावंक ना आनी आतां ती हांव सुपरवायझर करून घेता.